जे थेफ्ट आनी फ्रॉडाची केस आसा, तन्वी आनी तन्वी फर्स्ट आनी आनंद जाधव यांच्या, आयज खंय तरी हें प्रकरण थंयच स्टॉप जाल्लें अशें आसा. तर फाटली 2 दिसांचे कंप्लेनी ना जाल्यार एफआयआर रजिस्टर जाले ना. पूण खंय तरी जो वातावरण आसा कुडचड्यार, खंय तरी लोकां मदीं खंय तरी हेजे बद्दल लोकांक मोठ्या प्रमाणांत तें उलोवप चालू आसा. मेन म्हणल्यार बँके बद्दल, बँकेचें जें इन्वेस्टिगेशन आसा. आतां लोकांले, खूब जाणांले पयशे आसा आडकोन उरल्यात, थोड्याले खंय तरी नाच जाल्यात. हेजेर लोक विचार करतात आनी कोणा कोणाक खबर ना ही घटना घडल्या हांगा. कोणें सांगलें म्हणटकीर थोडे पुलीस स्टेशनार वता. पूण ह्या 2 दिसांक खंय तरी ज्यो कंप्लेनी आसा त्यो कमी जाल्ल्यो आसा. आनी पूण अशें आसा की जो ते सद्याक जो मॅनेजर आसा, तेणें ऑलरेडी एक बेल घेतलेलो आसा आनी दोन तेजे प्रोसेस आसा. पूण तन्वी बस तेणें आजून बेलाक एप्लाय केलें ना. पूण ही केस आसा, खंय तरी लोकां मदीं एक लोक हे केसीचे कितें सोक्षमूख लागतले आनी हेजेर हे पुलीस कशे तरेन हे इन्क्वायरी करतले, हेजेर लोकांनी लक्ष आसा. कित्याक खंय तरी हे प्रत्येक दीस लोकांक हेजे बद्दल जानकारी जाय. लोकांक कितें घडटा, कितें घडटा अशी लोक जावन वयले लोकां रिपोर्टरांक सुद्दां कॉन्टेक्ट करता आनी सांगता, थोडी गोश्टी अश्यो जाल्ल्यो, थोड्यो अश्यो आसा. हांव जे हे आसा, आयचे अपडेट, आज खंयची एफआयआर ना, कंप्लेन लॉन्च जाल ना. हांव गोमंतक टीवी खातीर कुडचडेच्यान कृष्णानंद पेडणे.